एक तापड मात समज जमणे आता आणायल्यापासून वडाचं यो एक तापटा शिमता दाखयता काही नच पोटाच्या बाहेर गायल्यापासून येता भितरी गोंयकार भाव भयणान काल सारको चड बरो नासलो रियली काल ताळो बाळा पडलो तूं म्हटल्यार शिराप लागोल हे कालवातीनी नाडान दवरलो अशें म्हटलें ना तशें ना आलवातीन म्हजे कळ्या पळ्यात ना काल उलोवपा जायनासलें आनी सारको हेतू जाय जाणां न्हू म्हाका हें केलो जालें कितें जाण तूं तुमचे मदें कोण तरी सारको चड दुयेंत पडपा आसलोलो कोण तरी सारको हितू दुयेंत पडपा आसलो आनी हांवें रोचनार बापा कडेन आलवातीनी गो सांगिल्लें मुंगेली मोगाची गोंयकार भाव भयणां कोणूय कितलो दुयेंत पडपा आहा तेगे दुयेंस मुजे दी भले तेणें कितली पातके केले जाय तें मुजे दी तेंक दूख म्हणो दाखय नाका तें मागीर हांवें म्हणो तें तुमगेलें कोणाय तरी मुजे येयलें आनी गोळ्या कडेन उरलें कुडी भितर पावना कारण हांव सिगरेट मारता आनी तें देंवतरा भायर घाता तें हिंगा उरलें मुज गळो धरलो सारको गळे सांदी शालयता आलवांतीनी ते शालयता मार म्हूण सांगिल्लें गरज आलवांतीनी मुजी आहा म्हाका आलवांतीनी गरज ना आलवांतीनी गरज मुजी मुजी वयल्यान ती काम करता जाल्यार हांव कित्याक भितरलो मार म्हळें काल गळ आख्खो जेवपा जायना कांय जायना उलोवपा जायना आनी एस जालें हितू डॅरींग तुम जाल्यार हांवें दोतोरा बोली इंजेक्शन एडमीट जाता आसलेली बादच्या 24 hours मरपा तयार आसा अशें करून मरपा तयार आसता बादच्या मरो बिना देव तुमचे मदले कोणाचे तरी कितें तरी येवपा आसलें तें मुजे गेला मोगा बावयणांक जायते पाटी तुमगे घरा कडेन मन जात सुणीं दुकरां पुसलोलीं गोरवां मोत्ताय पूण तुमी कितें कोताय दुयें असेल तें जें येयलां तें येयलां म्हणटाय पूण ना घराको एक मन जात पळय आसता आनी जें तुमचे तुमगेले फॅमिलीची जावं भुरग्यांची कितें उद्रुश्ट येता आनी वो दुयेंस पिडा येता न्ही ती मन जात आपणाची घेता तुमगे दुयेंस आपणाची घेवन ती बाबी हो संवसार सोडून वयता पण तुमी कितें दिसता त्या दुयेंस जाल तेशें ना तें तुमगे पिडा तेंची वयता हो सदां उडक आसता रे मोगा बाब भयणांक तेका लागून एक घराको मन जात आसत ती एकदम बरी आतां जालें कितें राती सारकी 12:30-1 वरकी जालें जागो आसलोलो कोणें म्हाका हिंगसा फोटो धाडलो गोंया म्हळ्यार 3-4 रात जाल्लीं आसतलीं कळ्ळें तुका कोणें फोटो धाडलो आनी बाचा नोटेन फुटा करतली वडे बी घायले आनी फोनार फोन मारता फोनार जायना कळ्ळें तुका म्हणजे हांव निदान यूट्यूब चयतालो बेश्टें अशें करून कितें जाता तें गोंया स्कॅम हें तें जाता चयतालो चयल्यार म्हाका फोटो धाडलो कोणें हे गेलो आमगेलो कोण तो उल्हासतारी कोण न्हय कोणाचो आनी सकयल म्हजें नांव घायलो हा तेजे तेगे पोस्टर आहा टुडे मू आनी 15 कितें आनी तेगे शो आहाय मिनीन फिलीप कोस्ता आहा थँक यू मिनीन फिलीप कोस्ता बादशाह कोयट कितें अशें कितें आहा काळें हेणें बरयलोलें आनी म्हाका धाड रे हांवें म्हण हें 100% कोणें तरी एडिट केलां आनी म्हाका आनी उल्हासतारी झगड्यां बी घालपा आसता म्हळें अशें करून कित्याक दुसऱ्यांगे बाबड्यांक गेले हें काडप न्ही सारकी न्हू कोण येवपाची कोताय हांवें म्हण चोय म्हणें कोणें तरी एडिट केला आनी मुजे घान म्हळें चाळून घालपा बी तें केलां आसता म्हळें हांवें केलें ना म्हळें आनी म्हाका म्हळें तशें करूं कोण मागीर ना पेपराचेर येयला कोता हांवें पेपराचेर येतो केशी पीस जालें तुमी पेपराचेर घालपा तें नांव घालपा कितें पयशे घेता एक फोटो दिवन घालपा मेल्ल्यान तर कितें घेताय ना तें ना म्हळें हांवें म्हण बिलीव करना आनी एक धाड आनी मागीर हांवें सांगिल्लें म्हाका म्हळें गोंय आसा पेपर न्यूज पेपर खरें न्यूज पेपराची प्रूफ करपा नाका आपणाक ना म्हळें मागीर काळें आनी कोण धाड जाल्यार खरें गायलां खरें तेणें गायलां उल्हासतारी ना म्हाका खबर देगून आनी कात तें तेणें बाबड्यान हें केलां काळजांतल्यान चड आनी चड येदोळ
डायरेक्टर आनी कांतोरीस तसो यश एक्टींग करपी सलूट मात तेका काळजांतल्या एटलिस्ट तेणी बाबड्यान उल्हासतारीन एक म्हजो उगडास केलो रियली जाय म्हणटा हांव विडियो चोयना हें चोयना तें वळखना तें वळख आनी खरें म्हळ्यार तो बाबडो म्हाका वळखना उल्हासतारी आनी हांव वळखो तेका पयलो सा कितें तें जालें कितें वर्सां तेगे एक्टींग एकदम बरें लागत म्हाका आनी हें आसलेलें सोस्ता ए म्हूण कितें हें आसतालें सोर सोडपाक कितें ती सोस्ता ए तितून डॅरिंग एशें करता तो सोर पिता तो एशें करून तेसो एशें आसतालें फाटीं सोर पितालो सोडटालो तेसो जायते कोणी झुजे रोडाबले बी एक्टींग केलां पूण येदो डायरेक्टर हितून बिजी आसून पासून म्हाका हें करून काळजांतल्यान सलूट मात तेका जाय म्हणटाय न्हू ह्या कळक ना पीस ऑफ मेंटल सायको गेले आज पावरफुल डायरेक्टर उल्हासतारी आनी तेगे आख्खी टिमीन हे सायको पिसो पळय दुसरी म्हणटाय तेगेलें नांव येयलें 1 रुपया नासतना म्हगेलो आतां थोडे म्हटले मिन्नान तेका पयशे दिले आसतले आपणागे फोटो घालपाक व नांव घालपाक अशें म्हळें ना सोत तें सोत फट कित्याक मारपा जाय सोत तें सोत तशेंच व्हडलो हुशालो आनी तेका कॉन्टेक्ट देखून ना मोकड्या तुमी म्हणशे तेगे कॉन्टेक्ट आनी तेका उलयता आसतलो कॉन्टेक्ट देखून ना सोत तें सोत देखून म्हाका म्हज्या तोंडांतल्यान उलोवपाकूच जाय हांव येयलो हा सकाळीं 2 जाणां तियात्रिसांनी फोन केलो म्हाका तियात्रिसां तियात्रीस तेणें तियात्र काडलो हा आनी फोटो तेणें धाडूं ना म्हाका फोटो म्हाका राती येयलोलो इस्पॉन्सर मागताय मोकोडे इस्पॉन्सर आपणागे तियात्र उमके कोडी घालपाचो फूल एमावंट आपणा दी तुजें नांव घालता तुजे फोटो घालता तुगे पोस्टर अरे हें कितें रे लॉरीन मुगे हेणे सॉरी आमगेलो उल्हासतारीन सकयल नांव गायलें मुगेलें तुमकां कितें दिसलें हांवें एड दिला वो स्पॉन्सर करता तेशें दिसलें रोकडे मरे नांव चोयता मरे तुमी येयले स्पॉन्सर हांव कितें इलेक्शना बसयलां वो कित्याक बसयलां बाबा म्हणे हांवें म्हाका खबर बसना तेणें नांव गायलें म्हूण तेणें आपणा हुशीन तें हें केलां गुड थँक्यू म्हणपा तेणें तें हें केलां तेणें हांवें तेजे पयर विडियो बी उलय तेका लागून म्हण आसता पूण तुमी कितें रे म्हळें हांवें म्हणलें म्हाका जायना हांव बिजनसमॅन न्ही ना म्हूण लाखपोती न्ही एक सादो मनीस फूल तियात्र आपणागे उमके कोडी घाल हें घाल तें घाल कितें रे तुमगेलें आतां विडियो मुद्दम काडटा तुमचें नांव घेयना म्हजी हाटी येयली जाल्यार तुमचें नांव घेता हांव हो विडियो खबर ते भाशेन काडटा तुमी कोणा कडेन उलयलो मेळ्ळें म्हज्या कानार आनी तो ऑडियो म्हाका मेळ्ळो न्ही तातूंत तुमचें नांव घेतलो तुमगे तियात्रा पोस्टर बी घातलो कोण ते देखून चिंताय आनी उलयाय चिंताय आनी कोरे तुमगेले वॉयस हाय मुकोडे तुमी पळय म्हाका उलयताले ती स्क्रीनशॉट हाय तुमगे नंबरूय हाय मुकोडे सोत्या सोदीन हांव हें घेयना कित्याक कारण तुम आनी कोण दुसरे तियात्रीस मोकोडे स्पॉन्सर येयना जावपा हांव स्पॉन्सर कोणाकू कोना हांव स्पॉन्सर कोता फकत इगोर्ज कॉपेल वो अनाथ आश्रमा भुरगीं वालबेरी हाय थिंगा मातशें चोयताय तुमी मिन्नागे खंयचे कोडी नांव याद कामाय धांवले स्पॉन्सर स्पॉन्सर हांवें जायते दिलो हाय चांदोर इलेक्शना बसोल ते जाणा मोयनबू पूण ते जेन हांवें बेमान जायन बोलत्याकू वोट मानदावलो हाय आनी जे मनीस काळजांतल्या आपणागे पळय कोताय न्हू तेका खूद तेंका दिवपी आपणागे काळजांतल्या ऑडियो हाय मोकोडे सगळे ऑडियो हाय तुमगेले सगळ्या तुमी हे भाशेन केलें जाल्यार तुमगे सगळें वायरल कोता हांव चिंताय उल्हासतारी गेलो तियात्र मुगे आलवांतीन म्हजी मनां गायलोलें आनी मुगे देवान गायलोलें कळ्ळें तुका न्ही आलवांतीन म्हळ्यार देंवसार न्ही आमगे देवा गेली मनीस ती देवा गेल्या घरां आहा ती तो डिसेंबर 18 तारखेर आतां येत्या म्हयन्यात डिसेंबराचे 18 तारखेर गिरडोली सेंट फ्रांसीस झेवियर रे म्हणजे शावेर म्हणटाय न्हू सेंट फ्रांसीस झेवियर ते कोपेला कोडे गिरडोली तियात्र आहा
तुमकां बसी आतां बसी प्रॉब्लेम जाता चांदोर सावन मडगांव वचपाक बस वचनाय चुकोन वयताय गेल जाल्यार तुमकां येवपाक बस वचना अशें करून जायत जाणां त्रास जाताय ओ गाडयान पयलीं इतल्यो बस आसताल्यो आतां थिंगा तो ब्रिज केला चांदोरच्यान वचपाक तेच ते रायतळ्याक वयताय देखून तुमकां सगळ्यांक गांवां घरा कडेन जाणटी नेणटी पळय हाय न्हू तेंका एक आस आसता आतां जेनरेशना म्हण न्ही पूण पयलीं जाणटो लोक पळय आसता न्ही तेंक बाबड्यांनी चोवपा एक आशा आसता तियात्र म्हळ्यार ती सारकी पीस जाताली आमगे कपलागो जावं खूंय इगोजिगो दिवन चलोन वयताली पूण तेणी सगल्यांनी गिडदोली कपला कडेन डिसेंबराचे 18 तारखेर आतां टिकेट काण दवरयाय कारण टिकेट थोड्योश्यो उरल्यो हाय टिकेट ऑलरेडी गेल्यो उल्हास तारीख गेलो सा बांपर तियात्र लोक दोळे धापून कुड्ड हातो मनीस पासून आपूण येता म्हणटा फकत आयको मेळ्या पुरो तेंगे ताळो पावरफुल तेगेले सिंगर पावरफुल सारखे हिस्टोरी त्याक लागतो आनी तियात्र ना उल्हास तारीखे तियात्र ना कॉम्पिटिशना गायलता हितून दोळे धापून जज तेगे तियात्र चोय नासतना डायरेक्ट उल्हास तारी आपूण तेका एवॉर्ड दितलो मुय सुवातेर जाल्यार तेगे तियात्र हांव दोळे धापून चोय नासतना डायरेक्ट उल्हास तारी come front on the stage take this is your award this year only this show त्याने जाय तियात्र केले आसतले पूण ह्या तियात्रा तेका दोळे धापून दिता एवॉर्ड इतू बांपर इतू बोर एक्टर इतू डिसिप्लीन हालतिकायेन भोंवप ओडविकायेन भोंवप ना एसो मनीस भांगार मनीस उल्हास तारीगे जितले पळय एक्टर ते कोत्ताय पळय एक्टींग ते आनी फकत उल्हास तारीऱ्यांनी तेगे सगळे एक्टरां अप्रिशिएट कोता उल्हास तारीगेले जितले पळय हाय न्हू तितल्यांकूय हांव अप्रिशिएट कोता कारण तेणी बरो सारको आपणाचे पेज घेवन केला तो तियात्र आपणाचे पेज घेवन होरें तो आपल्याक गेलो आपूण तीत एक्टींग कोता तेश करून चिंतलो ना तीत एक्टींग करून पयशे गेलो गेलो तेसो ना जायते तियात्रिसां जायते आसता ते भाशेन आपणा पयशे मेळ्ळ्या पुरो केशें जावं तें तेश करून पूण तेश करून ना देखून तेगे तियात्र म्हणटाय तो उल्हास तारीलो बांपर चलता लोक मागताय तरी पूण तेका बाबड्या डेट मेळनाय उल्हास तारी बाबड्या डेट मेळो नाय सारको बांपर रियली तुका सांगता तेका बाबड्या आतां कोण आपूण तो तियात्र काडलो केश करून लोकां बोली हे भाशे कोत्तो पावयना म्हण जाल्यार लोक बेजार जाता ना जाय तो जाय म्हणटा थोडे बेजार जाताय तेच डेटीचे दी म्हूण पूण केस मेळटलो तेगे बाबड्या ते डेटीचे आनी खंय घायलो आसता मेळना न्ही तुमी चिंतूं जाय सजमोन घेवपा जाय मागीर घाले थिंगा काण तुमकां हाडून दितलो जायना व्हडीक आसतले सजमोन घेयाय पासियन्स घेयाय देवाक आतां मागीर जाल्यार आतां देव तुका हाडून दिना देवाची रागार रातली ना देव टायम घेता तुमकां दिता तशें उल्हास तारी टायम दियाय तेगे तो फिक्स करून दी टायम मागीर तुमी कितें म्हटलें तेगे मडगांव तियात्र आहा आनी तेच दिसा पणजे आहा आनी तेच दिसा तुमी चांदोर दवरतली म्हाका जर दवरतली थिंगसा थिंग केस पावतलो मरपाचें ना न्ही थिंगसा थिंग पावना मागीर तुमी म्हणटाय सुवां दवरलो 10 वरांची केलो 1 वरांची केलो कोताय तुमी तेंगे ती बस पावपा जाय तेंगे सामान सगळें तीं घालपा जाय व्हडूक आसतलें इतल्यान मुगे व्हिडिओ काबार कोता काळज आसा देव बरें करूं आनी डिसेंबरा 18 तारखेर गिरदोली कपला कडेन तिकेट काण तयार राव मागीर तिकेट मेळपा नाय देव बरें करूं